भारत माता की जय। आयज हे सगळे यूथ जमल्या, ते सगळे देशप्रेमान जमल्या। म्हाका दिसता कालचो जो इन्सिडेंट जालो कळंगूट आनी आरपोरा भागात, तो खंय तरी एक निषेध करपाची गजाल आसा। तेका लागून येता ते 7 तारखेक नोव्हेंबराचे संक सुमार आमी सगळे जे देशप्रेमी आसा ते कळंगुटे टिट्यार जमपाचे आसा। आमी एक निषेध सभा दवरल्या, ते सभेन आमी देशाचो कितलो प्रेम करता ते सगळ्यांक सांगपाची गरज आसा। कित्याक आयज आमी भारत देशान रावता आनी भारत देशान असले जे एंटी नॅशनल आसा ते आमी खंयच खपोवन घेवपाचे ना। हे जे यूथ, त्या युथाक मनांनी काळजांनी देशप्रेम भरलेलो आसा। आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आख्ख्या गोंयच्या युथाक उलो मारता। म्हाका दिसता जात कात पात हांगा खंयच लागना, देश पयलो येता आनी देश जर पयलो येता जाल्यार आमी ह्या देशांत रावता, ह्या देशांत सगळें कितें करता आनी आमी हो देशद्रोह केन्नाच टॉलरेट करून घेवपाचे ना। पॉलिटिकल पार्टी खंयची आसूं, जर तो हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक, सीख कोणूय आसूं, देशाक प्रेम हो करूंक जावो। देश हो प्रथम आसा। तेका लागून आनी एकदा सगळ्यांक उलो मारता, नोव्हेंबराचे 7 तारखेक शुक्रार दीस संक सुमार कळंगूट टिट्यार आमी सगळे जमपाचे आसा आनी हे जे कितें चल्लां तेजेर निषेध मारपाची गरज आसा आनी आमकां लोकांक दाखोवपाचें आसा की ना, आमी हे टॉलरेट करून घेवपाचे ना। थँक्यू।